मिसाच्या सुरवातीक आमी गीत घेवया U32 सूर उक्तो जाल्लो U32. Sugli ami ektai zoya Sampis te vanci muzoti Papa wakaluya Sugli ami ektai zoya Sampis te vanci muzoti Papa wakaluya Surgutto zalo Istivan deklo Muchacha puta Nane moreno Devacha usvia Ubo aslono Devacha usvia Ubo aslono Sugli ami Ektai zoya Sankis vivanci musuti Papa wakaluya बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे Amen आमच्या सगळ्या ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सोबे असो. Tumci soveyasu मोगाल बा भयणीनो आमचो सांदिस्तेव हे फिरगोजेचो आनी आमच्या गांवचो आस्कारी आयज ताचो इन्व्हेन्शियो दीस समारंभ काळजाचे खुशालकायेन आनी उमालयांनी भरून आमी एकाच मनान आनी भावार्थान आमी आमच्या कुटुंबांनी एकठांय जावन देवान हे कोवीड पिडेंतली निवारूंक मागता. ह्या वर्सा आमच्या गवळी बापान आमचे पवित्र सुबेक दिल्ले मार्गदर्शन मनान दवरून सांदिस्तेव भाशेन ताचे गवळी जावं आमकां सगळ्यांक बोळ आनी कुरपा हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हे मीस हे भाशेन सांत इस्तेवाची पोरजा ह्या सांत इस्तेवाच्या जुव्यार रावता तशी तरेकवार देसांनी परदेसान आसात तांचे खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर आनी संवसारान एक मारकाद ही पिडा एक आकांत आयला. त्या आकांतांतली एक कोवीड ही पिडेंतली आमकां निवार म्हणून आमी ही मिसाची भेट तुमचे खातीर भेटयता. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान चिजू गवाय दिवंक जी परिस्थिती आमकां फुडो करूंक पडटा ती परिस्थितीन आमी जेजूचे नीज गवाय जावंक चुकल्या. सगळ्या काळजंतान दूख धरुया आनी देवाची आनी एकामेकाची बोगसणे मागुया. आनी सगळे ल्हानविकेन देवाची काकुदी उलोव करूं म्हणया. हांव पातकी सोर पुरविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत वागून सुद्दां सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सो पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावोवं. आमीन.
देव बरो, देव मोहिमेवून, देव सगळ्या देण्याचो दातार. शांतिस्तेवा खातीर आनी सगळ्या संवसारा खातीर ताचे बरेपणा खातीर दरेक देवाक वाखाणून ताची महिमा स्तुती आमी गावया. Moima deva ani shanti tacha istam sonsari sorves pora deva sorgi charaya Surpudvidar Deva Baba Deva Baba Ami Dukar Namaskar Kurtam Ami Dukar Dihin Vasta Tuja Tor Uibhuva Pasor Ami Dukar Wakata Sumya Jesus Christa Kapacha Ekanyat Buddha Sumya Deva Shri Tu sansara ce pap katai amchi kabut kur Tu papa jaus via poslai amchi magni Ai kurgi Kitea povi Alatmia Sangati Deva Babaji Jesus Christa Eklos tu isfur, eklos tu por misfur. Amen, amen, amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या सासणेचे देवा, आपणाक दोग दितल्या बोगसणी मागून भाग्यून इसवन आपलो प्राण सोडलो आनी हो सुद्दां सासणेच्या जिविताक सलमलो. होच ताचो जुय दिवन मोग समोरवून आमच्या दुस्मनांक बोगसून आनी तांचो मोग करून आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या समयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान चोची येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. इस्तेव कुरपेन आनी बोलान बरोवन लोकां मदें व्हडल्यो खुणा आनी विस्मितां कोत्तालो.
मुक्त जालेल्यांच्या म्हणलेल्या देवस्थानांतले थोडे जाण तशेंच कांय जाण सिरेंकार आनी अलेक्सांद्रियाकार आनी त्या भायर सिलिसियेचे आनी आजियेचे थोडे जाण उप्रासले. ते इस्तेवा कडेन वाद विवाद करूंक लागले. पूण तो जानवायेन आनी आत्म्यान भरोन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घडो नासलें. हें आयकून तांच्या काळजांत राग शिजतालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किल्लूंक लागले. पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान भरोन स्वर्गाक तेलून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची महिमा देखली आनी जेजूक देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो पळयलो. आनी ताणें म्हणलें, पळयात, स्वर्ग उक्तो जालो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो म्हाका दिश्टी पडटात. पूण ताणें व्हडल्यान वयली मारल्यो आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताच्या आंगार गेले. उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो आनी गोवायांनी आपली आंगावली एका तरणाट्याच्या पांयाशीन दवरली. त्या तरणाट्याचें नांव सावलू. इस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुज्या हातांत बापा घालता म्हजो आत्मो. म्हणुया, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें खडप, तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा, विस्वाशी देवा, तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान वतलो आनी मुरगडटलो. जबाब, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश बरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय. जबाब, तुज्या हातान बापा घालता म्हजो आत्मो. उद्गार. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड.
क्रिस्मोर तुमची सवय असो तुमचे सोवे आसो देवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या दोरमुतांक म्हणे मनशां ताय शिडूत रावात ते तुमकां धर्म सभेन व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जर्मण मारतले अशी पसत राजा पासय सुरशी तांच्या आनी ओन भावाच्या फुड्यान तुमी गवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतूं नाकात कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घडयेक घडीच जातले कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो जिवेशी मारूंक बाप बाबाक बापूय पुताक धरून दितलो उद्वो आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यांक म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेश करतलो पूण शेवट पर्यंत ती रावत तोच हारोन चडटलो जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका ख्रिस्ता म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी किरीत भाशेन ह्या सांत इस्तिवाच्या फिरगोजेर रावतल्या भावानो आनी भयणीनो तशेंच परदेसान आसात जावं झोडी मोडीन वावराक लागून हांगा तुमी वावर करतल्यांक हेय भाव भयणाक आमच्या खासा मनान धरून ही परब आमी मनयता जायते फावटी म्हज्या मनान अशें येता इतले परब कित्याक त्यो सांगता ते भाशेन पोवीस सभेन सुमार 10,000 सांत आसा हे परब म्हणून हे सांत आसा ते आनीक व्हडले सांत जाता काय हे परब म्हणून हे सांतांक कितें मेळटा काय आनी सांतांक हे आमच्या परबांची गरज आसा म्हाका दिसना हे सांतांक आमच्या परबांची गरज आसा ते धर्तरेक शेत आसतना भागून कशी शेले आनी हांगासर कोस माळो सुसून ते स्वर्गार आसात पूण ते स्वर्गार पावले हे सांतां भक्तां खातीर हे परबांची गरज आसा अशें म्हाका दिसना पूण हांव कांय सांतांत सोद मानता ही परबो समोर व्हरून हांव आनी तुमी दर एकटी सांत जावची हे सांत जेले थंय पावलां जेजू क्रिस्ताची पावलां आमी मारची आनी आमी स्वर्गार आसचे हे खातीर ह्यो परबो मनोवच्यो अशें म्हाका दिसता म्हणून आयज सांत इस्तेव हाची इन्व्हेन्शो म्हणल्यार ताची कूड मेल्ली कूड व ताचे आडा मेळ्ळो तो दीस आमी मनयता आनी परंपरे प्रमाणे सांत इस्तेवांतली परंपरा आनी पोरसां ही परब मनयता आयल्या आयज ही परब मनयता आसतना हो सांत कोण हू इज सेंट स्टीफन हाचेर मातशें नदर मारलें जाल्यार तुका आनी म्हाकाय फायद्याक सयत आनी आमची पावलां जेजू क्रिस्ताच्या पावलांनी मारूंक आमकां आदार जातलो हातूंत दुबाव ना सांत इस्तेव म्हाका दिसता 36 AD हे वर्साक जेरुसलेमांत ह्या गांवचो आसूं येता निकतेच जेजू मरून जिवन जावन एक वर्सान सुमार 5,000 लोकांनी बातून घेतलो आनी बातून घेतलो तेन्ना
तांची जिवीत आनी अदीक वाडोवंक लागली. पवित्र निकतीच जल्मल्ली तिची फुलां फळां पानां फांदी वाडूंक लागल्यो आनी तांकां आनीक मनशांची आपोसलांक गरज पडली. कित्याक गरज पडली? बातिज्म दिवंक, देवाचें उतर परगटूंक. आनी जायत्यो विधवा आसल्यो, अनाथ भुरगीं आसलीं, कोश्टान पिडीत सांपडली आसली, तांची सेवा करूंक तांकां आनीक मनशांची गरज पडली. देखून आपोस्तांनी एकठांय जावन सुमार 7 जाणां मनशांक विचून काडले आनी तांकां द्याक न्हू म्हूण मागले. आनी तातूंत हे 7 जाणां मदलो एकटो स्टीफन हो स्तेव. आनी स्टीफनाची जिवीत पळयत जाल्यार स्टीफन इज अ मॅन ऑफ फूल ऑफ फेथ अँड फूल ऑफ होली स्पिरीट. सांत स्तेव भावार्थाचो नमुनो आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलो आनी हुशार मनीस तो. कित्याक हुशार मनीस? तो एका हुशार मनशा कडल्यान शिकलो. त्या मनशाचें नांव गामालिया. हांगातूरसान तो शिकलो आनी देखून जायतें ताणें एड्युकेशन घेतलें. भावन भयणो, आयज जायते आमचे मदीं अंतर आसा ती ते वेळार आसली. जुदेव आनी हेलेनिस्ट हांकां पडो नासलें. जुदेव क्रिस्तांव तांकां लेखी नासले. आनी हो स्तेव, सांत स्तेव ग्रीक जाण आसलो. देखून ताका ग्रीक लोकांची सेवा करूंक विचून काडटात आनी तो त्या लोकांची सेवा करता. एक सेवेचो मनीस तो. सेवा घेवपी न्हय पूण सेवा दिवपी. भावन भयणो, देव भिरांतीचो मनीस. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. सर्वेस्पराची भिरांत, सर्वेस्पराचें आजीरपण म्हणल्यार जाणवायचो थेवो अशें पवित्र पुस्तक सांगता. अशे वेळार भावन भयणो, जायत्या मनशां कडेन उलोवपी आनी थंयसर जायतीं टेंपलां आसलीं. नियरली 400 वर्शीप हावसीस जे देवाक आपुणूय देव जातले, दुसरे असले तसले देवाक बुजताले. ह्या लोकांक ताणें सांगलें, जेजू क्रिस्त फक्त जुदेवां खातीर येवंक ना, जेजू क्रिस्त सगळ्या मनशां खातीर आयलो. हें त्या लोकांक ताणें परगट केलें. भावन भयणो, हें सगळें परगट करता आसतना कितें ताका मेळ्ळें काय? मेळ्ळें तें म्हणल्यार मरण. कसलें मरण? फातरांनी जिवेशी मारचें मरण. घडी फातरांनी घडी कोणे दिसो धाकटे फातर अशें न्हय. पूण इतिहास सांगता ते भाशेन दोग दादल्या लागीं उखलूंक जाता तसले फातर उडून ताचेर उडोवंक जाय आसले. आनी ह्या मोतान ताचो शेवट जालो अशें दिसलें जायत, पूण ताचो शेवट जावंक ना. कित्याक ताचो शेवट जावंक ना? कित्याक ताचे धडे स्वर्गार आसले आनी स्वर्गार धडे लावून तो जियेतालो. देखून ताचो शेवट जायना. संवसारांत जियेता तांचो शेवट जाता. संवसारले वस्तूंक सगळे शेवट आसा, पूण स्वर्गार दोळे लायतल्याचे केन्नाच शेवट जायना. भावनो आनी भयणीनो, ताणें सूर उक्तो जालो पयलो. जेजू क्रिस्त देवा बापाच्या उसव्याक आसा तो ताणें देखलो. आनीक ह्या स्वर्गार दोळे लावून ताणें आपली कूड आनी आत्मो देवाक भेटयलो. भावन भयणो, स्टीफन ह्या उतराचो अर्थ कितें काय? हें उतर ग्रीक भाशेचें आनी ग्रीक भाशेन स्टीफन इज सिग्निफाय द क्राउन. हें उतर स्टीफन वो सेवांव. हें उतर ग्रीक भाशेन ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार मुकुट, क्राउन. कोणाक आमी मुकुट घालता? हाडटा ताका, सांडटा ताका, मुकुट घालता, काप दिता, कोण जिखता ताका. ताच्या नांवा परवीं तो जिखलो आनी एक बागेवन जावंक पावलो. पावन भयणो, आयज कितें आमच्यांनी करूं येता? हे बागेवंता कडल्यान आमी बागेवन जावंक अशें मनान 3 वस्तू येतात. फर्स्ट, बी करेजियस. बी करेजियस. You may be wherever you may be, whatever be situation, be courageous. And who can be courageous? One who looking the money, job, security? No, he will be fearful.
But who can be courageous? One who looking up, he will be courageous. देवाचे उतर सांगता ते भाशेन कोण तुमकां धुतले मारतले तांकां भियेनाकात. पूण कुणीचो आत्म्याचो जीव काडूंक ताकत आसा ताका भियात. Book of Psalms, Psalm 34 verse 5. Look at him and your faces will be radiant. सर्वेस्पराची तुमचे दोळे लायात आणि तुमची मुखां म्हणा आनंदान मुरगुडटली. आनंदान मुरगुडटली. भावन भयणो, खंयचीय परिस्थितीन आमी आसूं, बी करेजियस and look towards heaven. दुसरी गोष्ट भाव भयणो, भाग्यवंतांची जिवीत जेजूचें जिवीत. जेजू मरच्या आदी कुर्सार उमगाळटना चिजून म्हणलें, Father, forgive them, they do not know what they are doing. Luke chapter 23 verse 34. बाबा बोगूच तांकां ते नकळो कितें करता तें. हें तें भाग्यवंत जिवीत. ही उतरां भाग्यवंत इस्तेबानय केली. तांकां सगळ्यांक भोगशिले. जितले आमी आमच्या भावा आनी भयणीक भोगशिता तितले हे धर्तरेर आमी स्वरूपपण करता. जितले भावा भयणीचो राग द्वेष उरून आसा तितली हेमकोण ह्या संवसारार हे दोतोरेर आमच्या घरान आमच्या समुदायान आमच्या पवित्रीन जावंक शकता. देखून दुसरी गोष्ट ह्या भाग्यवंता कडल्यान आमी शिकुया ती म्हणल्यार फोगसणी. आनी तिसरी गोष्ट म्हज्या मनां येता, इट्स अ मॅन ऑफ प्रेयर अँड सरेंडर. एक मागण्याचो मनीस मागणें कितें तें जाणा. Prayer is a power, is a precious and the presence of God. आयज सगळो संसार भिराकूड खंय वचूं भिरांत आनी लोक पिडीन चड न्हय पूण भिरांतीन चड लोक हे संवसाराक अंतता हातूंत दुबावना. भावन भयणो, मागणें आमची शक्ती, मागणें आमचें बळ आनी मागण्यांतल्यान आमी सगळें करूंक शकता. आयच्या पयल्या वाचपान सांगला ते भाशेन ताची आंगोसरां ताणें ह्या सावलू म्हणटा ताची सरशी दवरली. आनी पवित्रीचे इतिहास सांगता ते भाशेन कितें भाशेन सांत आगुस्तीन म्हणटा ते भाशेन सावलू पावलो जालो कित्याक सांत इस्तेबाच्या मागण्याक लागून अशें जायते जाणां म्हणटा. जी परिस्थिती आयज संवसारान आयल्या ती परिस्थितीक आमी गोवाय दिवंक मागणी करची गरज आसा. जी परिस्थितीन आमी आमचे ध्यान मन धरून आमी सगळीं उसाबळाक सांपडल्यात. ओन्ली द प्रेयर कॅन चेंज द वॉटर टर्न इंटू वायन, द डार्कनेस टर्न इंटू लायट, द सरोज टर्न इंटू जॉय, द सिकनेस टर्न इंटू हेल्थ. First Thessalonians chapter 5 verse 16. Rejoice in the Lord always. सुमेसनी सदांच खुशाल रावात. कसले दीस संवसार आयल्यात तरी आसतना आमी देवा बरोबर आसा आनी देवूय आमचे बरोबर आसा. एक संवसारान 2 दीस येवन आमी सगळीं सर्गार पावची आनी आमच्या माथ्यार एक सर्गीचो मुकुट मेळचो म्हूण भाग्यवन इस्तेबाक फुडें घालून आमची सांत इस्तेबाची पवित्री खातीर आख्खी पवित्री खातीर आनी ह्या काळोखी निराशी जाल्ल्या मनीसकुळा खातीर भुक्तीन वांटो घेवन हे मिसान आमी मागुया. आनी आमी आयकलां ते भाशेन सांत इस्तेव मागण्याचो मनीस. Matthew chapter 7 verse 7. Ask and you will receive. Knock and door will open to you. मागा तुम्ही घेतल्यात, सोदात तुमकां मेळटलें, दारात मागात दार उगडटली. हेच भावांतल्यान ही मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाची कोरी भोक्ती करून आपल्या मागण्यांतल्यान, वाचपांतल्यान, नियालांतल्यान आनी ओगेपणांतल्यान भावार्थान वाडूंक आनी आपले पोरचेक जेजूचे गोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया.
जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका आमच्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आमचो देश मनीसपणाक आनी सृश्टीक मान दिता ते मनीसपणाचे कायदे पाळूंक आनी सगळ्या मनशाचे होक सांबाळूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका आमचे फामिलीन आवय बापूय भुरगीं सासूमाय सून शेमाय शेपाय घोव बायल एकामेकाच्या सुखान दुखान वांटो घेवन हाताक हात दिवन एकामेकाक जेजूचे घोवाय जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका आमचे फिरगोजींतली भावां भयणां परदेसान आपल्या वावरा खातीर वस्ती करून आसात तांकां राख आनी सांबाळ तशें आशिर्वादान भर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका थोडंच वेळ आमचे दोळे बंद करूया. हे भशेन तुझ्या कुटुंबा खातीर माग जी भाव आनी भयणी ह्या मिसान वांटो घेतात की तांची खातीर मागुया. जांच्या घरांत मरण आसा दूख आसा तेय कुटुंबा खातीर मागुया. मागुया सांत क्रिस्तेवांतली पवित्र सभे खातीर ह्या जुव्यार रावतल्या सगळ्या भावा भयणांक खंयच्या धर्माची जावं खंयची ती जावं तुवें आशिर्वाद घाल. आमच्या शेतां मळांचेर आशिर्वाद घाल. आमची सृश्टीचेर आशिर्वाद घाल. आनी पिडेन आसलेल्यांक जिवितान सांडलेल्यांक स्वर्गांत दोळे लावून जेवूंक आमकां आशिर्वाद दी. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका जेजूच्या नावान बापा हे मागणी कोताव तुका Book of Jeremiah, chapter 33, verse 3. Call me and I will answer you. म्हाका उलो मारात आनी हांव तुमकां जाप दितलो. दुनिया हो उलो हो ताळो हो विलाप तूं मानून घे आनी म्हज्या शिळ्यांक हे म्हज्या भावा आनी भयणीक दर एका कुटुंबाक सर्गीच्या देण्यानी भर. तूं जशी येता राजू चुलयता ससण्याच्या ससनाक आमेन. बेडोनेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C43 वेदीचेर उल्या सोवे. C43. Cirunia
म्हज्या भयणी भावानो, अशें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमची आणि आख्खी पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, आमा मुशे बसत आमच्या सुम्याक कवाय दिवन भागवनी सेवान जीव दिवन फाटी सोल्लो होना विश्वासी जिविताचो मोग समोरबून जेजूच्या उमरीत मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. हें बलिदाना वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक आनी कोश्टां दोगां मदीं ताका विश्वासी रावंक आमकां बोळ्ळी म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इस्तेवचे रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपले रोगोत मारून तुजी विचित पदवी दाखयली. हे बरी तुका कवाय दिवच्या आमकां तूं गोट करताय. आनी अशें ताच्या ओस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळस पुर्णायेन पोजोळ लायताय. देखून सर्गीच्या दुतां भोगता आसतना दी आमी प्रीतवेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बापा खरंच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश मरण सुसूंक विचारी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमची बसत समर्पणची. ते स्वरींच्या वण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणी कोरळेचें रगत.
पात खंयचीय भोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशे बसत ते वारवतले हे मोशा उगडसा कुरात Lavartaso good for good to ya. Sumia Gesù avio dobrata, adieta sidle pieta, pitle sauti tu voi bovane son, ami duše moron Golgotha. बापा शेजूच्या मरणाचो आणि पुनरुज्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडूंची खास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीत बसता आनी जेजूची कोण रोगो शिवतल्या आमास मेसता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलेचे पवित्र सुवेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापान सगळी यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान घडय सर्वेस्परा तुझ्या चाकरा आनी चाकुनी हे गांवची मरून गेल्यात तांकां हे संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली तशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनरुज्जीवन जावं पुनरुज्जीवनपणाचो भरवसो दवर मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शेगुदीन मेल्ल्यास मेस्ता तुझे कोजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची एमिसान वांटो घेतल्यांची भुरग्यांची तरणाटीची झाडण्याची पिडेन एकसुरी वाटसुरी जिवितांत सांडलोल्यांची काकूत करूंक मागता आंकवार बरी देवाची माय सांगती भगवन दुर्मदार सूर खाडी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांची संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू संगाता या जेजू पवित्र आत्मेच्या एकपणा सोर पुरवेदार बापा सर्वंदनाने भुईभूतुका सासनाच्या ससना Amen. भावना भयणो भियेनाकात संसार सरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा ही देवाची भासावणी इमानुवेल गॉड इज विथ अस देव आमच्या सांगताक हे देवा सांगताक आमी जिवंक आमकां सगळें करपा दी आमचें जिवीत देवीक जिवीत करूं आनी जिवितान येतल्या आव्हानाक जिवितान येतल्या प्रश्नाक फुडो करूं जेजूचे तेच गोंय जावं आमकां आशिर्वाद दी म्हूण जेजून शिकयलें मागणें व्हडल्यान आनी भावार्थान उच्चार म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत स्वस्कय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडणाराच क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरयता तर आमकां उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुडोई आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पृथ्वी आणि महिमा तुझीच आसनाच्या आसना सुम्या क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पण सुवेच्या बाबाताची दिसका तुजी कुशी प्रमाणे तिका शांती दियात तुजका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजवट चुलयता ससनेच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सुमे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दियात
जीशिली संसाराची पापा दिली आमची ही कागुदगोड देवाची शिली संसाराची पापा दिली आमची ही कागुदगोड देवाची शिली संसाराची पापा दिली आमकां शांती दी शांती दी. Come closer to God, and God will come closer to you. देवाक लागीं सरात, आनी देवूय तुमकां लागीं सरतलो. बाबार्थान हे जिवे देवाक शिवताव, अनुभवताव ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. भावना भयणो हे वेळार एक मागणें आमी म्हणटाव आनी जेजूक आमच्या काळजान शिवलेले परी आमी अनुभवता. आमी सगळीं हे मागणें बरोबर म्हणल्या उपरांत रिपीट करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग करता जेजू मोग करता जेजू आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव शेवूंक हांव आशेता. आशेता. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें बोव तुजें बोव ओमोलीक ओमोलीक मांस रोगोत मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक म्हज्यान शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या तोरी म्हज्या काळजांत ये काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हूण हांव हांव मागता. मागता. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसतले पोरी आसलेली परी तुका हांव तुका हांव वेंग मारता. वेंग मारता. आनी सगलोच आनी सगळोच म्हाका म्हाका तुका एकवटा. तुका एकवटा. तुज्या सोडशिल्लो तुजे सोशिल्लो कोडसोरून म्हाका कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमेन. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D4 आशेता काळीज म्हजें. D4. Aștepta caliz, aștepta caliz, aștepta caliz moșin. Slavi Kenyang, slavi Kenyang, slavi Kenyang dușa. Aștepta caliz, aștepta caliz, aștepta caliz moșin. Slavi Kenyang, slavi Kenyang, slavi Kenyang dușa. Rakun rauda biskote, milu mogang moșa. Aștepta caliz, aștepta caliz, aștepta caliz moșin. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, दोरमतांनी नेमलेलो तुझा प्रधान सेवक भागेन देव पवित्र बीन उर्बीन करचे वंदांची चाकरेक लागलो. ताच्या समोर सुमियार आमची सोडून करचे खातीर चलमल्ल्या तुझ्या पुताची कोण रगत आमी आतांच घेतल्यात. ह्या देण्या बसत तुका दिन वाचून आमकां आमच्या भाव भयणीची सेवा चाकरी करूं उमेदीन बोर म्हूण आमी मागताव. आमी मागताव तुझ्या पुता जेजूची नांवे. आमेन.
अशें मोगाळ भावानो आनी भयणो आनी केल्ले भाशेन जयकारानो तुमकां सगळ्यांक उनवणीत परबी आनी सांत इस्तेवाचे मजतीन आमच्या जिवितान आमच्या घरान आमच्या कुटुंबान आयिल्ली पिडा रोग आनी संवसारांतले सगळे पिडींतले आमकां वाटावची पादेगाराच्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक सांत इस्तेवाची परबीची उनवणीत परबी पाठयता तशें घरान पिडेन आसा तांचे खातीर मागता जावं परदेसान आसात जावं जोडीमळी दुसऱ्या देशांनी आमची भावां आनी भयणी आसात आमी सदांच तुमचे खातीर मागता तुमकां आमची परबी आनी आमचे खातीर मागूंक तुमकां विनंती once again happy wish and God bless you all. सर्विस स्पोर्ट तुमची सगळ्यां आसूं तुमची सगळ्यां सर प्रदीप बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. सांत इस्तेवा वशेन जेजूक गोवाय दितले आमचे जिवीत करूंक वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. Dos manas